Psalm chapter 145 verse 19. आपणाक भिवन चलतल्याची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Psalm chapter 20 verse 4. तुज्या काळजाचे अत्रेक तो बगोवं आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ करूं. Isaiah chapter 12 verse 2. वय देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भिवचो ना, कित्याक सरस्पर म्हजें बोट आनी म्हजें गायन तो जाला म्हजें तारण. Psalm chapter 34 verse 4. सरस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. Psalm chapter 50 verse 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचेंय नाका. Psalm chapter 84 verse 8. दळबराच्या सरेस्परा म्हजें मागणें आयक, जाकोबाच्या देवा कान दी. Psalm chapter 86 verse 15. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां तें उक्तें जातलें. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. Jeremiah chapter 15 verse 20. हे परजे विरोध हांव तुका पितूळची गट वणत करतलो, ती तुजे विरोध सुस्तीत पूण तुजेर जैत वचची ना, कित्याक तुका राखोवंक आनी सोडोवंक हांवें तुजे सवय आसा, उलयता तो सरेस्पोर. Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय, म्हजे रागान जळतेल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय, तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. Psalm chapter 139 verse 2. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उरता तें तूं जाणाय, पयस सावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Wisdom chapter 7 verse 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजे सरशीन आयलो. 1 Samuel chapter 17 verse 4. फिलिस्तियाच्या सैनिकां मदलो गत गांवचो गोलियात नांवाचो एक पराक्रमी मनाय भायर सरलो, सो 6 हात आनी 1 वेंत उंच आसलो. Philippians chapter 4 verse 13. म्हाका बोल दितल्या सवे संगती करूंक हांव शकतां. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ए सरेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रसून दी ए देवा, एक नवो तीरोत्मो म्हजे भितर घाल. Luke chapter 23 verse 46. तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मान म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता, आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. John chapter 4 verse 53. तुजो पूत वांचतलो म्हणून जेजून सांगलें तितल्याच वेळार म्हूण बापायक समजालें. अशें तो आनी ताचे सगळे घराणें जेजूक सतमांदूंक पावले. Psalm chapter 33 verse 22. तुजी दया आमचेर आसूं सरेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता हांव आमचो भरवसो. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भक्तेल्यांक सरेस्पर एक भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.